बागयोंत पावलून कोसोलस्कारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, क्रिस्ता बरोबर तुमी पुनर्जिवंत जाल्यात म्हणटूच सर्गीच्या वस्तूचेर जावं न्ही, तुमचेच अंतरीक. थंय स्वर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसलोलो आसा. तुमचीं चिंतनां सर्गीच्या वस्तूचेर आसूंनी, संवसारांतल्या वस्तूचेर न्हय. कारण तुमी मेल्ल्यांत आनी तुमचें जिवीत क्रिस्ता बरोबर देवा सोवें लिपलोलें आसा. तुमचें खरें जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त, आनीक तो दिश्टी पडटलो तेन्ना तुमी ताचे बरोबर दिश्टी पडटल्यांत आनीक ताचे मोहिमेंत तुमकां वांटो मेळटलो. सर्वेस्पराचें उतर हें. 1, 2, 3, start. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. क्रिस्ताचो आमच्या पास्काच्या मेंढराचो हो जालो. दोबाज्यान सर्वेस्पराक ही परब समोरुया. सर्वेस्पराक जय.